नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या ह्याच्या कोकणी खबरापत्रांत सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय अदमासपत्रकान रेल्वेच्या वेगवेगळ्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पां खातीर 23,926 कोटी रुपयाची केल्या तजवीज. लोकसभेन रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिली जाप. राष्ट्रीय सुरक्षेसारख्या संवेदनशील मुद्द्यांचो राजकीय हत्यार म्हणून राहुल गांधी करता वापर. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांचो आरोप. वाळपयच्या आर्वेल्ल्या उजो पालोवपी केंद्राचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें उक्तावण. केंद्रान उजो पालोवपाचें प्रशिक्षण दिवपाची आसा तजवीज. शारजान आयोजीत केल्ल्या वर्ल्ड स्टेम रोबोटिक्स ऑलिंपियाड सर्तीन देवसूच्या प्रज्ञा हायस्कूलच्या विद्यार्थ्यांनी मेळयली तिसरी सुवात. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक दिल्या परबी. नवी दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या आशियाई नेमबाज सर्तीच्या 7व्या दिसा भारतान मेळयली आनी 2 भांगरा पदकां. पदक तालिकेन भारताकडेन 39 भांगरा, 15 रुप्या आनी 12 कांस्य पदकांची कमाई. आता खबरो विस्तारान. केंद्र सरकाराच्या अंदूच्या अदमासपत्रकान महाराष्ट्रा खातीर भरपूर अर्थीक तजवीज केल्या अशी माहिती रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज लोकसभेत दिली. लोकसभेचे कामकाज आयज सुरू जातकच विरोधकांनी वेगवेगळ्या विशयावेल्यान बोवाळ घालप सुरू दवरले. त्या बोवाळांतच पिठासीन अधिकाऱ्यांनी कामकाज मुखार व्हेलें. रेल्वे मंत्र्यांक विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना मंत्री वैष्णव हांणी महाराष्ट्रांतल्या वेगवेगळ्या रेल्वे प्रकल्पां खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान 23,926 कोटी रुपयाची तजवीज केल्या आनी ती आतां मेरेनची सगळ्यांत अदीक अर्थीक तजवीज आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. यूपीए सरकाराच्या काळान महाराष्ट्रा खातीर फकत 1100 कोटी रुपयाची तजवीज जाल्ली अशी माहिती लेगीत मंत्री वैष्णव हांणी दिली. महाराष्ट्र में रेलवे के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही एक विस्तृत तरीके से काम चल रहा है. महाराष्ट्र के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने 23,926 करोड़ रुपए का बजट रेलवे का इस वर्ष के लिए आवंटन किया है. करीब 1,50,000 करोड़ से ज़्यादा के प्रोजेक्ट्स महाराष्ट्र में चल रहे हैं. कई नए प्रोजेक्ट्स हाथ में लिए गए जो कि महाराष्ट्र के इंडस्ट्रियल क्षेत्रों को जोड़ते हैं, औद्योगिक नगरियों को जोड़ते हैं. साथ ही साथ जो बड़े एजुकेशन हब बने, जो बड़े टेक्नोलॉजी के हब्स बने, उनको भी जोड़ते हैं. जो पुणे, अहिल्यानगर, इन सब क्षेत्रों के बारे में माननीय सांसद महोदय ने जो आज विषय रखा है, मैं आपके माध्यम से माननीय सांसद महोदय को जानकारी देना चाहूँगा कि पुणे की कैपेसिटी को डबल करने का काम अभी चल रहा है और भी महाराष्ट्र में कई स्टेशंस, कई शहरों के कैपेसिटी को 2 गुना करने का काम अभी चल रहा है और बहुत तेजी से उसमें काम चल रहा है और अच्छी प्रोग्रेस है. राष्ट्रीय सुरक्षेसारख्या संवेदनशील मुद्द्यांचो संसदेन राजकीय हत्यार म्हणून वापर केल्ल्या खातीर संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांचे आड टिका केल्या. देशाच्या नदरेन राष्ट्रीय सुरक्षा सर्वोच्च प्राधान्याची गजाल आसा. तेचो राजकीय स्वार्था खातीर वापर करचो न्हय अशें मंत्री रिजिजू हांणी स्पश्ट केलें. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांचे आड विरोधी आघाडीन दाखल केल्ल्या अविश्वासदर्शक थारावाचेर उलयतना सगळ्यो प्रक्रिया प्रस्तावित नेमाप्रमाण जातल्यो अशें स्पश्टीकरण तांणी दिलें. विरोधकांनी उखल्लें पावल सभाघराचे प्रतिश्ठेक बाधा हाडपी आशिल्ल्याचें सांगून राहुल गांधी हांणी सभाघराच्या शिष्टाचाराक पाळो दिवंक जाय अशें मागलें. स्पीकर का गरिमा को इन्होंने गिराया है और कांग्रेस पार्टी के मेंबर्स स्पीकर साहब के चैम्बर में जाकर के स्पीकर साहब को धमकी दिया, गाला गलौज किया, स्पीकर साहब को बुरा भला कहा और स्पीकर साहब का निर्णय को नहीं मानते हैं और ऊपर से फिर स्पीकर साहब को ही आरोप लगाते हैं कि ये पक्षपात करते हैं. ऐसे तो मैंने पहले बार देखा है. कोई भी एमपी जो बोलते हैं तो स्पीकर को धन्यवाद दे के ही बोलते हैं. स्पीकर या जो भी चेयरमैन है या राज्यसभा में हमारा चेयरमैन है वो धन्यवाद दे करके बोलते हैं. ये एक प्रथा है. राहुल गांधी जी तो भाषण से कि मुझे इजाजत नहीं चाहिए. आप रिकॉर्ड में सुने होंगे ना, आप लोग सबने सुना है. राहुल गांधी जी ने क्या बोला उस दिन, मुझे बोलने के लिए किसी का परमिशन नहीं चाहिए, मैं अपना अधिकार हक से बोलता हूँ. 2026 ते 27 या आर्थिक वर्सा खातीर केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी लोकसभेन सादर केल्ल्या
वर्सुकी अदमासपत्रकाचेर आयच्यान परतून चर्चा सुरू जाल्या. ह्या म्हयन्याच्या 1 तारखेक अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी अदमासपत्रक सभाघरांत सादर केल्लें. आयज जाल्ले चर्चेंत वेगवेगळ्या पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी वांटो घेतलो. लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी ह्या अदमासपत्रकाचेर टिका केल्या. ह्या अदमासपत्रकांत ठोस अशें कांयच ना, तें कृत्रीम आसा अशी टिका केली. AI म्हळ्यार कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या कारणाक लागून अभियांत्रिकी आनी म्हायती तंत्रगिन्यान वाठारांत रोजगाराच्यो संदी उण्यो जातल्यो अशें सांगलें. भारत अमेरिका वेपार कबलातीचो मुद्दो उपस्थित करून सरकाराचेर डिजिटल वेपार नेमांचेर नियंत्रण राखप कठीण जातलें अशें राहुल गांधी हांणी म्हळें. मार्शल आर्ट की जो फाउंडेशन होती है स्पीकर सर, वो ग्रिप से शुरू होती है. जब हम शुरुआत करते हैं, हम अपोनेंट पर ग्रिप लेते हैं, ग्रिप लेने की कोशिश करते हैं. ग्रिप नहीं होती है तो कुछ नहीं होता है. भारतीय जनता पक्षाचे अनुराग सिंग ठाकूर हांणी आपल्या अदमासपत्रका वयल्या उलोवपांत केंद्रीय अर्थमंत्र्यांनी सादर केल्ल्या अदमासपत्रकाची तोखणाय केल्या. ह्या अदमासपत्रकांत समाजांतल्या सगळ्या वर्गाच्या घटकांचो विचार करून कल्याणकारी येवजण्यो जाहीर केल्यात अशें तांणी सांगलें. गरीब, बायलां, शेतकार आनी तरणाटे हांच्या उदरगती खातीर हें अदमासपत्रक लाभकारक जातलें असो विश्वास अनुराग सिंग ठाकूर हांणी उक्तायलो. पहले ये होता था कि हमारे भाषण के बीच में राहुल जी भाग जाते थे. अब तो ये स्थिति आ गई कि पहले भागना शुरू कर दिया, क्योंकि जिनको झूठ बोलने की आदत होती है वो ज्यादा देर टिक नहीं पाते. ना उनके आरोप टिक पाए कभी, ना ये नेता कभी टिक पाए. और उनके भाषण के बाद मैं शुरुआत तो ये कहूंगा, एक अरसा हुआ कि आप नींद से जागे. कृपया आप लोग कितना बदल गया भारत हो जाए, मगर आप माने ही नहीं. खबरापत्रांत आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. मैं नहीं रहूंगा यहाँ. सुन लीजिए आप लोग, मैं नहीं रहूंगा यहाँ. प्लीज मेरे लिए एक पैकेट सिगरेट और उसके लिए एक शराब की बोतल लेके आइए. मैं आपको मालामाल कर दूंगा इन 30 दिनों के बाद. आपको ये वॉचमैन की नौकरी नहीं करनी पड़ेगी. इतना पैसा दूंगा मैं आपको. सोमवार से शुक्रवार रात 8 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 10 बजे डीडी नेशनल पर. तुम्हारी वजह से आज मेरी बहन की क्या हालत है. 6 दिन रह गए तुम्हारे कंपटीशन के लिए. हमारा सबसे पहला प्यार स्विमिंग है. वापस आ जाओ माई. अनिका, तुम्हारे लिए भी ऐसा एक गाउन रखा हुआ है तुम्हारे रूम में. हमारे घर की लड़कियां ऐसे कपड़े नहीं पहनती. मैं आपके बेटे से शादी नहीं करूंगी. गॉट इट, मिस्टर देवचंदेल. हिमाचल से ओलंपिक तक का सफर सोमवार से शुक्रवार शाम 7:30 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 9:30 बजे डीडी नेशनल पर. विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळान बांदिल्ल्या वाळपयच्या आर्विल्ल्या उजो पालोवपी केंद्राचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या कार्यावळीक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, पर्येचे आमदार डॉ देविया राणे, आमदार मायकल लोबो हांचे सयत वडील अधिकारी आनी लोकप्रतिनिधी हजर आशिल्ले. सुमार 7.5 कोटी रुपया खर्च करून ह्या आर्विल्ल्या उजो पालोवपी दळाचें केंद्र म्हळ्यार ती प्रशिक्षण दिवपी संस्था आसा. तातूंत विद्यार्थ्यांक उजो पालोवपाचें प्रशिक्षण दितले अशी म्हायती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उलोवपांत दिली. उजो पालोवपा खातीर लागपी आर्विल्ल्यो सगळ्यो सुविधा ह्या केंद्रांत उपलब्ध आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. It is not just the fire station, it is a training institute. आम्ही जाका म्हणटा म्हणजे फाल्यां सकाळीं हाय सेकंडरी किंवा स्कुलांतल्या भुरग्यांक जर दाखोवपाक जाय फायर स्टेशन कशें आसता हे दाखोवपा खातीर इट इज एन म्हणजे वॉट टायप ऑफ इक्विपमेंट्स थंय कितें कितें आसा हे सगळें दाखोवपा खातीर ह्या बिल्डिंगेंत आसा. 2335 स्क्वेअर मिटराच्या ह्या बिल्डिंगेंत जवळपास 1249 स्क्वेअर मिटरचो बिल्टअप आणि तातूंतल्यान म्हणजे जवळपास 7.5 कोटी रुपया सरकारान ह्या प्रोजेक्टा खातीर खर्च केला.
आम्ही 24/7 इंटिग्रेटेड सर्विसीस म्हणजे इट इज नॉट ओनली आम्ही जाका म्हणटा फक्त उजो लागल्यार न्ही बऱ्याच जाणांक फायर स्टेशन म्हणजे उजो लागला जाल्यारूच आमची गाडी धांवता ना थंय म्हणजे पूर येयलो जाल्यारूय आमची गाडी आसा उजो लागलो जाल्यारूय गाडी आसा कोण बुडलो जाल्यारूय आमचे लोक वता फॉर एनी टायप ऑफ एमर्जन्सी रेस्क्यू करपा खातीर आमचे फायर ऑफिसर्स आमचे फायरमॅन आपल्या जिवाचेर उदार जावन लोकांक वाचोवपाचें काम हें सातत्यात करता. गोंयचो रानां वाठार आनी रानजी वांटोवपा खातीर सगळ्यांनी यत्न करचे अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी वाळपयतल्या कार्यावळींत केलें. मानवी वस्तींत रानटी जनावरां येवन निर्माण जाल्ली परिस्थिती मतींत धरून रान वाठाराचें संवर्धन करप ही दर एकल्याची जबाबदारी आसा अशें मुखेलमंत्री सांगलें. आम्ही म्हणजे जंगल आणि जंगल परिसरात जर रावता आसत जाल्यार त्याचे रक्षण करप आमी सातत्यात म्हणटा देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट एनिमल वुमन कॉन्फ्लिक्ट नो डाऊट आता कितें जाल्लें आसा खूब मोठ्या प्रमाणात जनावरां ही आमच्या गांवांतय येवपाक लागलेली आसा कारण तांकां थंयसर ज्या पद्दतीत म्हणजे खावपाक जाय आसलें तें मेळना म्हणून येवपाक लागलेले आसा. आमच्या फॉरेस्टान ऑलरेडी इनिशिएटिव्स घेतल्या ह्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज तांकां फॉरेस्टान म्हणजे उदक आसतलें किंवा बाकीचें प्लांटेशन आसतलें हें करपाक सुरवात केल्या. बट आमी हें प्रिजर्व करप ही काळाची गरज आसा कारण हें जर प्रिजर्व केलें आसत जाल्यारूच ही ग्रीनरी मेंटेन उरतली आनी अशा पद्दतीचें एनवायरमेंट आनी क्लायमेट हें मेंटेन उरूंक शकता. कारण आमी पळयता की दिल्ली सारकेल्या शहरात ज्या पद्दतीचें खूब मोठ्या प्रमाणात पोल्युशन जावपाक लागला तशी स्थिती आमकां हांगासर येवपाक नाका आनी वाळपय हें इट इज वन ऑफ द ब्युटिफूल सत्तरी पुराय जी आसा ती दवरपा खातीर सातत्यात आमचो सगळ्यांचो हो मेजर म्हणजे आमी जाका सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटा ती सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या यजमानके खाला आयज मंत्रिमंडळाची बसका जाली. तातूंत वेगवेगळ्या विशयांचेर निर्णय जाल्यात अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी खबराकारांक दिली. ताची मिटींग आशिल्ली रिगार्डींग द डिस्ट्रिक्ट हेल्थ साऊथ गोवा केपेंचें हॉस्पिटल काणकोण हॉस्पिटल आनी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ताजेरूय मिटींग आशिल्ली सो दॅट तांचो मॅनपावर आनी बाकीच्या संदर्भांतले हे ऑलरेडी हांव हेल्थ मिनिस्टर आनी कन्सर्न सगळे ते MLA आशिल्ले सो दॅट ते सगळे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम हे सगळे अपग्रेड करून एक म्हयन्या भितर बऱ्योचश्यो गजाली मॅनपावर घेवपाच्यो जाग्यार उडयल्या आनी त्यो जाग्यार पडटल्यो. आयच्या कॅबिनेट डिसिजनान वेरियस जी डिसिजन्स जाल्या मेजर डिसिजन असो कांय ना पण भितरली सगळे डिसिजन हांव प्रेस तुमकां धाडून दिता. वीज गिरायकांक ह्या मुखार हातांत बील पडल्या उपरांत 15 दिसां भितर ते भरचे पडटले ना जाल्यार 7 दिसांची मुदत दिवन वीज पुरवण बंद करतले अशी स्पश्ट शिटकावणी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. आमी जी लायट घेता ही सगळी गोंया मॅन्युफॅक्चर जायना आमी भायल्यान घेवची पडटा आनी प्रत्येक म्हयन्याक जें बील येता तें टायम टू टायम गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक इमिडिएट भरचें पडटा आनी ताका आमकां मुदत नासता 3 ते 4 दिसांचे मुदतीन आमकां ते पयशे भरचे पडटा. हे जो रेव्हेन्यू कलेक्शन आसा तो आमी रेव्हेन्यू कलेक्ट केलो लोकां कडच्यान जाल्यार टायम टू टायम गोश्टी जाता फायन पडना. रूल कितें आसा जेन्ना बील इश्यू जाता तेन्ना 15 दिसांत बील भरपाक जाय. 15 दिसांनी बील भरलें ना जाल्यार फुडल्या 7 दिसांत फुडल्या तें कनेक्शन डिस्कनेक्ट करपाचें. आज पसून हें कोणूच करनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमकां जो पेमेंट येवपाक जाय तो टायम टू टायम येनाशिल्लो आनी त्या खातीर जे कस्टमर आसता ते व्हडलेशे बदल नासताले पूण आतां आमी हातूंत सुदारणा केल्या. वर्ल्ड स्टेम अँड रोबोटिक्स ऑलिम्पियाड ह्या 2026च्या आंतरराष्ट्रीय सर्तीन पेडणे तालुक्यांतल्या देवसूंच्या प्रज्ञा हायस्कूलच्या विद्यार्थ्यांनी संवसारीक मळाचेर 3री सुवात मेळोवन राज्याचें नांव उंचेल्या पांवड्यार पावयलां. हे खातीर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मंत्रालयान एका कार्यावळींत विद्यार्थ्यांक परबी भेटयल्या. PM's विजन आसा की ईच एंड एवरी स्टुडंट आनी कोडिंग रोबोटीक गेमींग नॉट ओन्ली द गेमींग आमी खेळटा त्यो न्ही तर फुडें भुरगीं जीं आसा पळय न्ही ही टॅलंट जावची तांकां स्कील येवच्यो आनी इन फ्युचर म्हणजे दीस वील बी द करियर फॉर देम आनी ह्या करियराच्या दृश्टीन आमी विचार करपाक जाय. आमी पयलीं विचार करताले की भुरगे फक्त म्हणजे डॉक्टर्सूच जावचे टिचरूच जावचे इट इज नॉट देर नाव देर इज एन विजन इज एन बीग आणि दिस इज अ न्यू सब्जेक्ट फॉर देम
ओके फॉर दॅट म्हणजे आमी जशें म्हणटा की ऑनरेबल PM विजन ऑफ द विकसीत भारत आणि हे करता आसतना ग्लोबल लेवलाचेर देर इज एन व्हेरी मच ऑपॉर्च्युनिटी. मांडवी न्हंयेत नवो कॅसिनो घालपाक अनुमती दिवची न्हय अशी मागणी करपी नागरिकांनी आयज कॅप्टन ऑफ पोर्ट ऑक्टावियो रॉड्रिगीस हांकां निवेदन सादर केलें. सगळ्यात व्हड आकाराचो हो नियोजीत नवो कॅसिनो आसतलो. Government of Goa actually had given permission for 6 casinos to be in Goa, the offshore casinos. Okay, so they cannot increase even one casino extra. No, and at any given particular time, okay, no casino, no, you cannot exceed more than 6. So now here in these casinos are placed in such a way, like 5 casinos are placed on the Panjim side, one casino is placed on the Vere side. So now there was a proposal, okay, 4 years ago, that one of the small casino, Dolphin, okay, is supposed to be replaced by another casino, which is around 112 meters. So this approval was given. They have the approval already. At that time they started constructing the thing, and this casino, the big casino, was supposed to come into the Vere Bay, just behind the Horseshoe Casino, which was already there in the Vere Bay. People made one representation to me. Okay, said they don't want, already one casino is there, so this is going to affect. If you bring another casino in our Vere Bay, will affect our livelihood. पणजी शार महानगरपालिकेच्या वेंचणुके खातीर आपले पॅनल तयार आसा. पक्षाच्या मान्यताये उपरांत उमेदवारांची वळेरी आपूण जाहीर करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी खबराकारांक सांगलें. सचिवालय संकुलान खबराकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना येता त्या वेंचणुकेंत 50% उमेदवार नवे आसतले अशें मंत्री मोन्सेरात हांणी सांगलें. Candidates are basically ready. I will finalize with the party. Once I discuss with the party in 2 days time, I will basically I will basically announce the names. I don't know about Congress. Everyone is free basically to put their candidates. So it is free for them to contest. It is, I believe, and I have got a confidence. I have got a confidence. Why I am talking about this confidence? I have got a confidence because I have got the support of the people that we are going to get all 30 out of 30. एका चलयेचेर शारिरीक अत्याचार केल्ल्याच्या कथीत आरोपांतल्यान येणावळ मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांची मेर्शेच्या खासा न्यायालयान आयज मुक्तताय केली. 2016 जाल्ल्या ह्या कथीत घडणुके उपरांत राज्यान आनी राज्या भायरूय बाबूश मोन्सेरात हांच्या आड वायट वातावरण तयार जाल्लें. आयज न्यायालयान तांची ह्या खटल्यांतल्यान मुक्तताय केल्या. मोन्सेरात हांणी आपलो न्यायालयाचेर विश्वास आसा अशी प्रतिक्रिया खबराकारांकडे दिली. First and foremost, I had full faith in the judiciary of our country. Secondly, it took 10 long years. How I felt each and every day that I only know. I would like to thank basically my family, my friends and my supporters who stood by me during this difficult time. मडगांवच्या MSME विकास कार्यालयाच्या वतीन PM विश्वकर्मा येवजणे खाला आयज सावन 15 फेब्रुवारी मेरेन फोंडेच्या आगियार मैदानाचेर राज्यस्तरीय प्रदर्शन आनी वेपार मेळाव्याचें आयोजन केलां. आयज आदले खासदार नरेंद्र सावयकार हांच्या हस्तुकी आनी DHTCचे संचालक सगुण वेळी, फोंडेचे उपनगराध्यक्ष दीपा कोलवेकर, स्टेट बँकेचे अमित प्रकाश, PM विश्वकर्मा येवजणेचे संचालक MK मीना आनी उपसंचालक DR जोहरी हांणी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. आपल्या देशाची पारंपारीक कारागिरी आनी कुशळटाय हांकां बळगी दिवपा खातीर हे प्रदर्शन लाभदायक थारतलें असो विश्वास नरेंद्र सावयकार हांणी ह्या वेळार उक्तायलो. घरान कशें आसता की घरान घोल उठटा, एक फावट कांय कारणाक लागून तो कामाकूय वचना अशी परिस्थिती आसता. अशा टायमार बायलांनी जर फुडें सरली जाल्यार बायलांनी खूब कितें करपाक शकता. म्हणजे आतां थोडी गजाली कश्यो आसता, थोडी केक बीक करता पळय, आमी एक असो स्कॅम केल्लो आनी केक करता तांकां विचारलें आमी तुमी आतां केक केल्या उपरांत एक बायल सांगपाक लागली आपूण दिसा म्हयन्याक म्हणपाक लागली सादारण 50,000 रुपया जोडटा म्हणपाक. आनी कितें जालां, कित्याकूय केक व्हरता लोक आतां.
पहिलो बड्डे सेकंड फिफ्थ थर्ड जाणटेल्यांचो बड्डे नेण्टेल्यांचो बड्डे सगळ्यांचो बड्डे जाता आनी ताका सगळ्यांक केक करचो पडटा म्हणटकच तातूंतल्यान बाजाराचे आमी सगळे पयशे जोडटात आतां फुलांची सुद्दां पळय आसा न्ही आतां बुके गोंयांत ताका खूब आतां मागणी आसा फुलांची तातूंत सुद्दां जर आमी अशें करपाक लागले जाल्यार तातूंतल्यान खूब जोड आसा. DHTCचे संचालक सगुण वेळीप हांणी ह्या राज्य पावंड्यावेल्या वेपार मेळाव्याविशीं अदीक म्हायती दिली. PM विश्वकर्मा स्कीम जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान लॉन्च केल्ली आनी गोंयच्या नागरिकांनी जे वुमेन एंटरप्रायसीस आसा वेगळे वेगळे इंडिविज्युअल्स आसा हेंच्यांनी ऑनलायन रेजिस्ट्रेशन करून थ्रू CHC एनरोल केल्ले एनरोल करून तेंच्यांनी तेंचें वेरिफिकेशन जावन सो तेंची नांवां येयल्ली ती रेजिस्टर्ड जाल्ली आसा सो तांकां हांगा ही एक ल्हानशी माची दिल्ली आसा चड अशे जांकां टूल किट जे 15,000चे टूल किट आसा सो तेंय मेळ्ळेले आसा सो तेजे प्रसार तेजो विस्तार आनी तितूंतल्यान तेंच्यांनी आपले ल्हानसो बिझनेस तयार करपाक जाय आनी तो तयार करून आमी तांकां ही एक ल्हानशी माची दिल्ली आसा जेणे करून सगळे गोंयकारांक हेजो पळोवपाक जाय फायदो घेवपाक जाय. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. मैं डैड से हेल्प मांगता हूँ. उनकी रेफरेंस से दिल्ली के किसी अच्छे डॉक्टर से अगर हम कंसल्ट करेंगे ना तो हमें पता चल जाएगा कि माही को कैसे जल्दी होश में लाना है. मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ. मैं विनती करूंगी उनसे तो शायद वो हमारी मदद कर दे. अगर आपको ऐसा लगता है तो आप चले जाइए, मैं माही के पास रहता हूँ. हिमाचल से ओलंपिक तक का सफर सोमवार से शुक्रवार शाम 7:30 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 9:30 बजे DD नेशनल पर. रावण चाहे कितनी ही बड़ी सेना लेकर के आया हो, ये पापी अब जीवित नहीं बचेंगे. रक्ष सैनिकों, वो घड़ी आ गई है जब तुम्हें अपने पराक्रम से इस पूरे संसार को दिखा देना है कि हम राक्षसों की शक्ति के समक्ष कोई नहीं टिक सकता. राक्षवीरों, आक्रमण. काक भुशुंडी रामायण सोमवार से शुक्रवार शाम 7 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 9 बजे DD नेशनल पर. विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. मुंबय महापालिकेच्या महापौर पदाचेर भाजपाच्यो रुती तावडे जाल्यार उपमहापौर पदाचेर शिवसेनेचे संजय घाडी हांची बिनविरोध निवड जाल्या. विरोधी पक्षाच्या कोणेच अर्ज दाखल करूंक नाशिल्ल्यान ही वेंचणूक बिनविरोध जाल्या. महापालिका आयुक्त भूषण गगराणी हांणी पिठासीन अधिकारी म्हूण काम पळयलें. ह्या वेळार महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी उपमुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे तशेंच महायुतीचे फुडारी हजर आशिल्ले. रितू तावडे ह्यो मुंबयच्यो 78व्यो महापौर जाल्यात. 44 वर्सां उपरांत मुंबय महापालिकेचेर भाजपाचो महापौर वेंचून आयला. रितू तावडे ह्यो ह्या पयलीं 3 फावटी नगरसेविका म्हूण वेंचून आयल्यात. तशेंच शिक्षण समितीच्यो अध्यक्ष म्हूण तांणी काम पळयलां. उपमहापौर संजय घाडी हे शिवसेनेच्या भारतीय विद्यार्थी सेनेंतल्यान राजकारणांत आयल्यात. मजगतीं मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी महापौर रितू तावडे आनी उपमहापौर संजय घाडी हांकां परबी भेटयल्या. मुंबयच्या उदरगतीन आतां नवी दिका मेळटली असो विश्वास तांणी उक्तायला. पुन्हा एकदा मुंबई महानगरपालिकेमध्ये महापौर आणि उपमहापौरपदी शिवसेना भारतीय जनता पार्टी महायुतीचे आमचे सदस्य विराजमान झालेत. महापौरपदी सौ रितू तावडे आणि उपमहापौरपदी श्री संजय घाडी असे दोनही महायुतीचे शिलेदार हे आज विराजमान झालेत. आणि एक या महानगरपालिकेला लोकाभिमुख आणि पारदर्शी प्रशासन देण्याच्या बद्दल मी आणि शिंदे साहेबांनी
जी लोकांना मतं मागितली होती आणि मुंबईच्या जनतेने जो प्रतिसाद दिला होता त्या प्रतिसादाला अनुरूप अशा प्रकारचं आज या ठिकाणी पदारोहण होत आहे. आमचा हा प्रयत्न असेल की हिंदू हृदय सम्राट शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरे यांच्या जन्मशताब्दीच्या निमित्ताने त्यांना अपेक्षित अशा प्रकारचं प्रशासन या महानगरपालिकेच्या माध्यमातून आम्ही चालवू आणि आमचे महापौर, उपमहापौर आणि आमचे सगळे पदाधिकारी मिळून या महानगरपालिकेला एक दिशा देतील आणि सामान्य मुंबईकरांची जी स्वप्न आहेत ती स्वप्न पूर्ण करण्याचं काम ते करतील. त्याला पूर्ण ताकद देण्याचं काम महायुतीचं सरकार करेल. मी आणि माननीय शिंदे साहेब पूर्ण ताकदीने आम्ही त्यांच्या पाठीशी उभं राहू आणि त्यांच्या माध्यमातून जी आपण नवीन मुंबई घडवतो आहोत त्याला गती देण्याचं काम आम्ही करू. विद्यापीठ अनुदान आयोगाच्या नव्या नियमांक आव्हानरूपी 2 याचिकांचे सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र सरकार आणि विद्यापीठ अनुदान आयोगाक नोटीसी जारी केल्यात. न्यायालयान ह्यो याचिका ह्याचे पयलीं प्रलंबित आशिल्ल्या संबंधित याचिकांक जोडपाचे निर्देश लेगीत न्यायालयान दिल्यात. नवे नेम सामान्य श्रेणीच्या आड भेदभाव करपी आणि मूलभूत अधिकारांचे उल्लंघन करपी आसात असो दावो याचिकाकर्त्यांनी केल्लो. ताचेर सर्वोच्च न्यायालयान नेमांचो फेरविचार करपा खातीर समिती गठीत करपाची शिफारस आयोगाक केल्ली. ह्या प्रकरणाचेर पुराय देशभरांतल्यान विद्यापीठांचें लक्ष लागून आसा. नवी दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या आशियाई नेमबाजी सर्तीच्या 7व्या दिसा भारतान आनीक 2 भांगरा पदकां मेळोवन आपली आघाडी भक्कम केल्या. 50 मीटर रायफल 3 पोझिशन प्रकारांत प्राची गायकवाड हांणी भांगरा पदक जिखलें. 25 मीटर रॅपीड फायर पिस्टॉल प्रकारांत आदर्श सिंह हांणी पयली सुवात मेळयली. पदक तालिकेन भारत सध्या 39 भांगरा, 15 रुप्या आनी 12 कांस्य पदकां सयत पयल्या सुवातेचेर आसा. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 32.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 20.4 अंश सेल्सियसले नोंद जाला. खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. केंद्रीय अदमास पत्रकान रेल्वेच्या वेगवेगळ्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पां खातीर 23,926 कोटी रुपयांची केल्या तजवीज. लोकसभेन रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिली जाप. राष्ट्रीय सुरक्षेसारख्या संवेदनशील मुद्द्यांचो राजकीय हत्यार म्हणून राहुल गांधी करता वापर. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांचो आरोप. वाळपयच्या आर्विल्ल्या उजो पालोवपी केंद्राचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी जालें उक्तावण. केंद्रान उजो पालोवपाचें प्रशिक्षण दिवपाची आसा तजवीज. शारजांत आयोजीत केल्ल्या वर्ल्ड स्टेम रोबोटिक्स ऑलिंपियाड सर्तींत देवसूच्या प्रज्ञा हायस्कूलच्या विद्यार्थ्यांनी मेळयली 3री सुवात. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक दिल्या परबी. नवी दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या आशियाई नेमबाज सर्तीच्या 7व्या दिसा भारतान मेळयली आनीक 2 भांगरा पदकां. पदक तालिकेन भारता कडेन 39 भांगरा, 15 रुपया आनी 12 कांस्य पदकांची कमाय. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.